आमचे फोणेचे आणि माझे सांगचे म्हणजे लाडके आमचे नेते श्री रवी नायक यांच्यानी रिक्वेस्ट केलो आणि म्हाका दिसले की इतले व्हडले व्हडले आमचे जे लिडर असा ते रिक्वेस्ट करता आणि त्यांच्या उतराक मान दवरून हांवें हे सगळे माझे विड्रॉल केल्ले आसा. पण हांवें सांगलेले आसा की जे जे वाड्यान आमचे आणि म्हाका म्हणजे दोतोरांचो इन्शुरंस दिला आणि आमच्या मिनिस्टरांचो इन्शुरंस दिला की खंय खंय वाड्यान तुमची कामां आसा जे जे खातीर तूं फुडें सरलेलो उबो राविल्लो ती कामां आमी तुजी सगळीं करून दितले. जेणे करून मेन आमचो मुद्दो आसा आमचे जे गाडेकार आसा फोंड्या बस स्टँडार तेंचे जे गाडे सगळे पडपाक पावला आणि ते 7 वर्सां जाली तेजे ते टेंडर पास जाल्ले आसा आणि ते काम जेन्ना सगळे गाडेकार बाबडे आमचे रडटा थंय तेंचे ते कोसळपाक पावला ते एक काम करून दिवचे ते मागता. अशे आमचे वयर जे स्टेप्सां आसा ती जी स्टेप्सां ती मोडला ती स्टेप्सां एक रिपेर करून दिवची. आमचो भावकार रावता भावकारा घरा कडेन तो रस्तो आसा पळयात तो रस्तो हे जाला तो रस्तो सारको करून दिवपाचो. तशेंच आमचो तो ज्ञानेश्वर कवळेकार आणि माझो मित्र सर्वेश कवळेकार अनिल मोरजकर बी रावतात त्या जाग्यार मात्शी तेंची काही फातरी बित्री घालपाचं ते काम आसा. आमचे खडपामांतर एक व्हडलें झाड आसा तें केन्नाय पडोंक शकता. भुरगे इस्कॉलाचे वयता न्हू तेंचे खातीर ते डेंजर झोनान आसा. फूल कामाचें लिस्ट दिल्ले लिस्ट म्हाजे कडेन आसा ऑलरेडी आनी तेंकां सांगिल्लें आसा ही सगळीं कामां म्हळ्यार तुमी बेगिना बेगीन करात कित्याक तें झाड केन्ना पोसलें केन्ना चिमुकलें भुरग्यांचेर पडत जाल्यार व्हडलो अपघात जावं शकता आनी तें ऑलरेडी पडपाचें हितून आसा. हे खबळे सगळें हांवें पळयलें. फुडार एक फुडाकार घेतलो की इलेक्शनाक उबे रावया. पण जेन्ना सगळ्या वरिश्ठ नेत्यान म्हाका सांगलें की तूं तुजें कितें काम आसा तुज्या वाडाचें कितें काम आसा सगळें सांग आमी तुजी सगळीं कामां करून दितले आणि तेंच्या उतराक मान दवर माननीय श्री रवी नायक म्हाजे गुरू म्हणटा हांव तेंकां तेंच्या उतराक मान दिवन हांव हे विड्रॉल करता. ह्या पहिल्या सुवातेर म्हजो ऑपोजीट कँडिडेट आशिल्लो भरत पुरोहीत ताचे आभार मानता की ताणें आयज म्हाका सपोर्ट केलो आनी आपलो कॅम्पेनीचेर विड्रॉ केलो आनी सगळ्यांत श्रेय हांव आमचे कार्यकर्ते म्हजे वाड्यावले म्हजे वोटर सपोर्टर आनी आमचे बरोबर आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे आमदार जे मंत्री रवी नायक आमचे पक्षाचे अध्यक्ष सदानंद भाई तनावडे राज्यसभेचे खासदार विनय भाई तेंडुलकर आमचे पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी नरेंद्र सावयकर हांच्या सगळ्यांचे हांव आभार मानता की त्यांनी सगळ्यांनी हो फुडाकार घेवन आयज म्हाका बिनविरोध निवड केली आनी आमी आयज 15 पैकी एक आयज निवड जाल्ली आसा आनी 2 मार्गार आसा. हांव तुमकां सांगूंक सोदता की भारतीय जनता पार्टीचे सक्षम अशें नेतृत्व देशान आनी आमच्या गोंय राज्यान मुख्यमंत्री दिता देशान आमचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी दिता आनी आमकां फोंड्यान विकास करपाक जाय जाल्यार म्युनिसिपाल्टी स्थीर म्युनिसिपाल्टी येवपाची गरज आसा. हांव सगळ्या फोंडेकारां कडेन मागता की 15 जाग्यार भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार जे दितले ते निवडून येवचे आनी फोंडेचो विकास करपाक आमकां परत एकदा संद. कानोपो घेवपाचे श्रेय हांव आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी पक्षाचे अध्यक्ष सदानंद भाई तनावडे हांकां दिता त्याच प्रमाणे आमचे आमदार मंत्री हांकांय दिता. कितले सीट जाले 15 जाण निवडून येतले आमचे. आज हांव पयलो अनुपोज जाल्लो आसा आनी 2 जाण जावपाचे आसा. थोड्या वेळान तुमकां कळटले आमचे एका वयल्यान 3 पावतले आनी जसो जसो रिजल्ट येतलो आमचे 15 जाण 15 जाग्याचेर निवडून येतले.